आमचे दिग्गज नेते जे ज्येष्ठ सभागृहातले नेते तापसिंगरावजी राणे आणि 50व्या वर्षांत पदार्पण केले. गेली 50 वर्षां हे गोंयांत लॅजिस्लेटीव्ह असेंब्लीत आमदार आसा आणि आमदार म्हणून त्यांनी विविध पदां भोगली, मुख्यमंत्री, सभापती, ओपोजिशन लिडर. आणि हे करता असताना एक स्ट्रिक्ट ॲडमिनिस्ट्रेशन कसे असे 1989 ह्या हातून दाखवून दिले, नवे प्रोजेक्ट चालू केले. म्हणजे याद जाता धरणां भाऊसाहेब बांदोडकरान बांदपाक घेतली पण त्याचे कम्प्लिशन प्रतापसिंगरावजी राणेंतल्या टेन्युअरांत झाले. म्हजी ताई झाली, ताईनूय मोठे दबाज्यान हें काम मुखार केलें आनी मागीर ही दोनूय धरणां अणजुणे आसूं किंवां आमचे सांग्यावळीं आसूं ही दोनूय धरणां ताणी कंप्लीट केली. ही धरणां त्या वेळार तांचें विजन कशें आशिल्लें की साउथ गोवा उदक मेळपाक जाय आनी साउथ गोवा उदक जर मेळटलें जाल्यार त्या सायडीन कितें तरी जाय आनी त्या वेळार ताणी हें धरण केलें. म्हणजे अशें विजन त्या वेळार आज 50 वर्सां जाली ह्या गोश्टी, पूण 50 वर्सांचें विजन दवरून तांणी काम केल्लें आनी त्या खातीर गोवा मॅडिकल कॉलेज, गोवा मॅडिकल कॉलेज पयलीं पणजेंत आशिल्लें, तें शिफ्ट करपाक मेन हात ताचो. कारण थंय पयलीं फक्त गोवा मॅडिकल कॉलेजचे फस्ट इयर आनी सेकेंड इयर मांपोळे शिफ्ट केल्ले पयशांक पयलीं, पूण त्या नंतर गोवा मॅडिकल कॉलेज जें शिफ्ट करपाक जाय आशिल्लें तें सगळें प्रतापसिंगरावजी राणेंच्या टेन्युअरांत जालें. त्या खातीरूच अशें विजन दवरून काम करपी जे नेते आसा ते आज आमकां लाभिल्ले आसात. आज ते 50 वर्सां पदार्पण केलां आनी 50 वर्सां तांणी केल्लें काम सगळे युवा वर्गाक प्रेरणादायी थारतले ह्या बद्दल मत ना. त्या दिसा तांकां मनापासून शुभेच्छा व्यक्त करता आनी इतलेंच देवा कडेन मागता की तांकां उदंड आयुश्य आरोग्य दिवन तांचे कडच्यान उरिल्ल्या काळांतूय तांचे कडच्यान बरी सेवा गोंयच्या लोकां खातीर आनी गोंयच्या जनते खातीर करून दिवची. खूब आनंद आनी खूश जाता की आमचो इश्ट आनी वरिश्ठ गोंयचो फुडारी श्री प्रतापसिंग रावजी राणे आज तांकां भांगराचो उत्सव फावो जाता. कित्याक आयच्या दिसाक 50 वर्सां आदीं ते गोंयचे विधानसभेंत भितर सरले आनी ही 50 वर्सां म्हज्यानी म्हणू जाता कितें दिसा द गोल्डन इयर्स. कित्याक हे फाटल्या 50 वर्सांक गोंयां जो इतिहास जाल्लो आहा ह्या इतिहासांत बाब प्रतापसिंग रावजी राणे हांचो भाग. इन अदर वर्ड्स 50 इयर्स ऑफ ग्लोरियस हिस्ट्री वीच वील बी रिटन इन गोल्ड. हांव व्हडलोसो उलोवपाक सोदना कित्याक म्हजें बरें नशीब हीं कोडशीं अंयशीं आसा तेन्ना हांव पयलोच आमदार कसो विधानसभेंत भितर सरलो. तेच वर्साक प्रतापसिंग रावजी राणे काँग्रेस पक्षाचो मुखेलमंत्री जालो. आवर रिलेशनशीप वॉज व्हेरी स्ट्रोंग बट एट द सेम टायम आवर रिलेशनशीप वॉज ऑलवेज फायटींग इन द लॅजिस्लेटीव्ह असेंब्ली. हांव जाण त्या प्रमाणे जेन्ना आमी बराबरूच स्वर्गेस्त इंदिरा गांधी मेळपाक गेले तेणी हांवें तिका म्हणलें की द पॉप्युलर एस्पिरेशन ऑफ गोवन्स इज फॉर स्टेट. ती परतून आयली आनी म्हाका म्हणलो की वॉट डीड यू से. आय सेड द पॉप्युलर एस्पिरेशन ऑफ गोवन इज टू हॅव स्टेट. यू फस्ट डिसाइड युअर लँग्वेज. आय केम बॅक, I moved a resolution in the Goa Pradesh Congress Committee to make Kokani official language. I moved a resolution in the Goa Assembly, which was the historic resolution in the history of Goa and which was passed unanimously to have a Kokani Academy and also to make Kokani official language. Thereafter, I moved another resolution for statehood. Sorry, tor khubshi chodvod zali. During Pratap Singh Rauji Rane's tenure, we achieved these twin aspirations to make our language official language of Goa and on the basis of language get a status.
he has worked well as an MLA, as a minister, as a chief minister, as a speaker, and it is before everybody. If you see today's politics and those politics, there is a world of difference. He is a shining example to all the future generations for how a legislator should be, how a minister should be, how a chief minister should be, how a speaker should be. Thank you. Pratap Singh Rane is a gentleman to a core politician. I always believe, even if you consider Parikar, and you consider a lot of politicians without naming them, now that Parikar is not there, I think he's here. I should not take a name, but Pratap Singh Rane has got respect. I went to him last time to voice Nahma. To put Nahma and to Nahma Pete Kutama, voice Nahma. Mujhe Raga Deku Tamu Nanda, we took it laughingly. You can see the spirit of that man. Mujhe, take it as Hama, a good game, Hamka. I'm Southern Echoes Award, I'm Southern Press Pitila. So I wish him all the best. I wish him good health. Not forgetting all the instances, good moments and bad moments today. I'm Southern Award, I got it. Assembly level award, I got Magi Pandala, Tum Kitureta, Pishpana Vibrala, you're talking nonsense, I'm down. You cannot tell me as a speaker that I'm thinking nonsense. You can tell me that I'm not speaking right, as, not as per law. Kurtori constituency people will tell me if I'm speaking nonsense after 5 years. So I should, you know, that was, he used to understand our temperaments, so understanding men. I wish him all the best. I even used to fight with him that Vijay Vishwajit Rane will not be Pratap Singh Rane. Pratap Singh Rane is Pratap Singh Rane. Again, that respect, that command is an entirely different thing. Vishwajit Rane has to work hard to become Pratap Singh Rane. This I told him on his face. I tell Vishwajit Rane, I tell Mr. Pratap Singh Rane. Anyway, I wish him all the best. A man who has always taught us what he is. I would certainly love to be in his place one day after many years people praising him. I hope God gives me an opportunity and I wish him all the best. I wish him good health and happiness. And he's always been an icon for me as far as politics. I'm the leader of opposition, Mr. Digambar Kamath, and a motion, a congratulatory motion, I love. आमच्या मोस्ट सिनियर लिडर या हाऊसाचो इन पॉलिटिक्स इन सोशल वर्क मिस्टर प्रताप सिंग रावणी रावजी राणे हाचेर उलोवपाक हांव उबो आहा. फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट आय कॉंग्रेचुलेट हीम फॉर हीज लॉंग इनिंग्स एज अ पॉलिटिशियन अंडर हीम Goa flourished in all sides, economically, socially, politically, religiously, all sides. There's a lot of development which had taken place during his tenure and which he planned the future of Goa, which can be seen today wherever we go, that his roots is seeds which were planted at that time are to be seen by trees today. So I congratulate him and wish him all good health, happiness, and most importantly, how he dedicated his life with all the sacrifices for Goa, for building Goa. At the same time, paying attention to his family by upbringing his son, his daughter, grandchildren, and looking after his wife on all sides without making them anything less as a father and as well as a politician. Same way as a husband to a madam. So with their cooperation and prayers, he could do the work for the public. I cannot forget him because today if I am in the assembly, it is all because of him. I devote my political life to him, political career to him, because it was he who encouraged me to do the social work and be a part of the Congress party at that time. And
he promised me the ticket to contest from Poyangene constituency at that time, where I got elected as a congressman. So I cannot forget him and will never forget him, because it was under his leadership that I became an MLA. So I thank him, and on today when we all are celebrating his 50 years as a senior leader, I wish him good luck, good health. So today Mr. Rane completes 50 years in politics. I would like to congratulate him, and I think congratulate him on completing 50 years. And it's not a very easy task to be in politics for 50 years and still be loved and respected by all party colleagues, you know, no matter which party. So everyone looks up to him, everyone respects him. I think there's a lot we can learn from Mr. Rane, from the way he conducts himself in the assembly and also outside. He's a perfect gentleman, very respectful towards everybody. He has contributed a lot towards the growth of Goa. And whether he has been CM or Speaker, he has done that job very well and worked hard towards the betterment of the people and Goa. And I would like to wish him all the very best and many more years in politics, so that he can guide us. I just look forward to his good health and his prosperity and success. आमचे राणे साहेब तांकां राजकारणांतले 50 वर्स सुरू जाता. खऱ्या अर्थांनी आमकां तरी अजून 50 वर्सां वयाचे कंप्लीट जाले नात, पूण तांकां राजकीय कारकिर्दी भितर 50 वर्सांची सुरवात जाता. तांकां हांव पयली सुवातेर तांकां यश हांव दिता, आनी तांच्या आरोग्याक आरोग्य बरें तांचें वयचें हें देवा कडेन मागता. आनी खरें अर्थांनी तांचे कडसांनी खुबशे कितें तरी शिकपा सारकें, की एक तेमी कसलेंच पद जें तेणी भोगले ना अशें ना. सुरवाती पासून आमदार जावन ते तेजे उपरांत मुख्यमंत्री पर्यंत, सभापती पर्यंत, विरोधी पक्षनेते पर्यंत सगळे पदाचेर तेमी काम केल्लें आसा, सगळे पोर्टफोलिओ तेमी हँडल केल्ले आसा. आनी सुरवाती काळा पासून सुद्दां आतां जावं ते पयलींचे म्हणजे फॉरेस्ट, खास करून जे आयज फॉरेस्ट आमचे हांगा सुरक्षीत आसा ते फॉरेस्ट प्रोटेक्ट करपाचें सुद्दां मोलाचें काम त्या टायमार तेमी केलें. जे दयानंद पयलीं आमचे मुख्यमंत्री दयानंद बांदोडकराच्या नंतर जर ग्रामीण भागांनी जर अशें मोठ्या प्रमाणांत जर कुमेरी किंवा फॉरेस्ट किंवा शाळा किंवा आनी बाकीचे इतर सगळे गजाली जर कोण केले आसत जाल्यार आमच्या प्रताप सिंग रावजी राणे हांणी केल्ल्यो आसा. तेचे दूरदृश्टी आशिल्ले ते पेंड्या साकून ते काणकोण पर्यंत, म्हणटकीर तांकां सगळे कडेन तांचे चाहते आसले म्हणटा अशें. आनी सगळे 40 मतदारसंघाची तांकां डिटेल तांकां सखोल तेजे कडेन माहिती आसली, जेणे करून खंयच्या भागांनी कितें आसलें, कशें शेतकऱ्यांक तें प्रोत्साहन दिवपाचें काम सदींच करी. खुद ते प्रत्येक पावटी सांगा की आपूण खुद शेतकरी, आनी आजून पर्यंत हे उच्च पदाचेर पावून सुद्दां ते आपूण शेतकरी म्हणपाक तेमी केन्ना फाटी फुडें सरले ना, आजुनूय त्या वेवसाया भितर ते आसात. म्हणजे अश्यो खुबश्यो गजाली ज्या इतली वया भितर आनी राजकीय कारकिर्द इतली उचली पावण्यार गेली पावून सुद्दां जे थंडकायेन आनी एक प्रिंसिपलाची वागणूक जे एक शिस्तबद्ध वागणूक म्हणटा अशें आयज तुमी हें केल्लें आसा, तेजेर खूब कितें शिकपाक मेळटा. जेन्ना हांव सुद्दां सुरवातेच्या काळाक आमदार जालो 2002 तेन्ना साकून आतां पर्यंत गेली 19-20 वर्सां जायत येयली, हांव तेंकां पळयतां की तेंची काम करपाची पद्दत, तेंचे प्रत्येक प्लॅनींग म्हणटा अशें म्हणजे एक शिस्तबद्ध म्हणटलो हांव की कसलेंय काम करता आसतना कशा कशें न्ही तर योग्य रित्या करप, वेवस्थीत करप, अश्यो अनेक गजाली आसात जे तेंचे कडेन आमी शिकपा सारके आसात. गोंयच्या राजकारणा भितर हांव तेंकां म्हणटालो की भीष्म पितामह ते, कित्याक तेंचे रिकॉर्ड कोणाक तोडपाक शक्य जावचोच ना, कित्याक 50 वर्सां राजकीय कारकिर्दी भितर कंप्लीट करप हे ल्हान गजाल न्ही, म्हणटकीच हे गोल्डन जुबली हे तेंचे राजकीय कारकिर्दी भितरले. तेन्ना तेंकां हांव देवा कडेन आनीक पयलीं मागता की तेंचे आयुश्य फुडें आनीक तांकां वर्सां मेळची, राजकारणाक काम करपाक मेळचें, समाज कार्याक मेळचें, आनी खऱ्या अर्थान तेंचे सारकी मनशाक आसात आमकां सदींच प्रेरणा आनी शिकपाक मेळटा ते अशें तेंचे कडेन. कित्याक आयज सुद्दां म्हज्या हातूंत भितर राजकीय कारकिर्दी भितर अनेक पावटी तेंचे कडसान म्हणजे टायम टू टायम कांय समस्या आयले उपरांत आमी तेंचे एडवायस घेतले आसा, आनी ते बऱ्या पैकी म्हणजे
मन मोकळेपणा एडवायस करपी केन्नाच तांकां अशें हें ना. हांव तांकां एक पयलें आसा की जेन्ना हांव लिडर ऑपरेशन जाल्लो तेन्ना म्हज्या पयलीं लिडर ऑपरेशन 5 वर्सां तें आसलें आनी दुसरे टर्मा भितर 2017 साकून लिडर ऑपरेशन हांव जालो. पूण तेमी केन्नाच तेंच्या मनाक हें जालें ना की आपूण हांव इतलो सिनियर आसा, आपूण लिडर ऑपरेशन 5 वर्सां काडलां, परत जेन्ना सेकेंड काँग्रेस पक्ष जेन्ना विरोधी पक्ष येता तेन्ना लिडर ऑपरेशन एक दुसरो मनीस जाता जो आपल्याच्या कितलो ज्युनियर आसा, केन्नाच तांकां वायट दिसलें ना. तर तेमी उलट सदीं सहकार्य केलें हें मोठें म्हण म्हणटा. आनी कोण म्हणटालो की विरोधी पक्ष नेते आपले मेळो जाय आशिल्लो, आपूण सिनियर आसलो आनी 5 वर्सां आपूण सिनियर आपूण केला तेन्ना निदान आतां आपल्याक मेळपाचें. पूण तशें ना, 2012 ते 2017 पर्यंत लिडर ऑपोजिशन आसले आनी 2017 ते 2019 पर्यंत हांव लिडर ऑपोजिशन आसलो. पण तेन्ना बी तेंचे सहकार्य जे आसले म्हाका त्याच पद्दतीन लाभप. आनी अशे एक मोठे विचाराचे व्यक्ती त्यांचे आयज वाढदिवसाचे न्ही 50 वर्सांच्या राजकीय कारकिर्दी भितर सुरवात जाता. तांकां म्हजे वतीनी, म्हज्या मतदारसंघाच्या वतीनी, गोंयच्या जनतेच्या वतीनी हांव तांकां शुभेच्छा येतां आनी तांकां आनीक बरें आयुश्य देवान दिवचें. तेमी कमीच कमी 120 वर्सां तरी रावचें आमचे मुखेल आमकां मार्गदर्शन करपाक अशें हांव देवा कडेन मागतलो, प्रार्थना करतां. कंप्लिटींग 50 इयर्स इन द असेंब्ली इज अ ग्रेट फीट अचीव्ड बाय श्री प्रताप सिंग रावजी राणे. ही हॅज हेल्ड वेरियस पोझिशन्स एज यू नो, वेर द चीफ मिनिस्टर, बिंग द चीफ मिनिस्टर ऑफ द स्टेट फॉर द लॉंगेस्ट पिरियड, ऑल्सो बिंग द स्पीकर ऑफ द हाऊस, बिंग द लिडर ऑफ ओपोजिशन, एव्हरी पोझिशन ही हॅज एन्जॉयड. आय थिंक ही हॅज एक्सेल्ड हिमसेल्फ इन एव्हरी स्फियर ऑफ द पोलिटिकल लाईफ दॅट ही एन्जॉयड. अँड ही इज अ पर्सन टू बी एम्युलेटेड बिकॉज ही वॉज अ थरो जेंटलमॅन पॉलिटिशियन, आय शूड से. आय हॅव वर्क अंडर हिम इन हीज कॅबिनेट अँड ही वॉज ऑलवेज फाउंड फोरथकमिंग in various things that we used to go for guidance. I have always very happy experiences with him. The only difference of course what I had with him was when he did not agree with his own advocate general and choose to go ahead with non-ratification of a particular notification which was issued by me as his power minister, which resulted in unnecessary cases hoisted on me. Opposition at that point of time was only waiting for a chance and they grabbed it with both hands and unnecessarily resulting in so many unpleasant situations which I bear till today. Otherwise, in spite of all this, I would still say he was a thorough gentleman. He was a person who enjoyed respect of one and all. Many times in today's parlance you can say people demand respect. If you have to command respect, he commanded that respect. And I am very happy. I wish him all the best and good health even in his future endeavors. May God bless him with abundant things in this twilight years of his. And I am sure he will enjoy a good life. गोयचे इतिहासान पयलेच पावट एक आमदार आपल्या विधानसभे कामकाजाची 50 वर्सां पूर्ण करता. हय, गोंया खातीर एक अभिमानाची गोष्ट जावन आसात. आनी इतले वयस्कर आसून सुद्दां आज 83 वर्सांचे जाल्ले आसात. गेली 50 वर्सां अविरतपणेन गोंयची सेवा आनी सबंद एज अ स्पिकर ह्या नात्यान, मुख्यमंत्री ह्या नात्यान आनी वेगळीवेगळी पदां हँडल करून आज खरोखरच कसलोच न डाग लागता. ह्या मनशान आपली आज राजकीय कार्यकर्तेचेर एक वेगळो एक ठसो उमटलेलो आसा. अशा समयाचेर हांव तांकां बऱ्यांत बरें आरोग्य, चांगलें आरोग्य मेळचें अशें ईश्वर चरणी हांव प्रार्थना करतां. तांचो आदर्श, तांचो आदर आनी तांणीन घेतिल्ल्यो खणखर भुमिका गोंया खातीर खुबश्यो अश्यो आज गरज पडिल्ली आसा आनी ते गरजेनुसार आज ती फावो जाल्लीं आसा. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी इतलेंच म्हणत की जो पर्यंत तांचें आमकां मार्गदर्शन हें खुबूच म्हत्वाचें आसा, तांकां पळोवन काही गोश्टी आज आमी शिकिल्ले आसात आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान तेज्या बरे तरेचे ताका एक उदंड आयुश्य लाभचें अशेंच ह्या वेळाचेर हांव म्हणून. ओके, गोंयचे ज्येश्ठ नेते आदरणीय श्री प्रताप सिंग राणे तांकां आयज आमदारकीची 50 वर्सांचें पदार्पण करता. सांगपाक बरें दिसता की
आदर्श असे हैं व्यक्तिमत्व निष्कलंक अजातशत्रु धुरंधर राजकारणी अशी विविध अशी वैशिष्ट्य श्री प्रसाद राणे यांना लागतात. या 50 वर्षाच्या कारकिर्दीत त्यांच्यानी अनेक चढउतार पाहिले. मुख्यमंत्री ते जवळजवळ 17 वर्ष असले ह्या राज्यात, विरोधी पक्षनेते म्हणून काम केलं त्यांच्यानी, प्लस सभापती म्हणून सुद्धा काम केलं, आमदार म्हणून काम केलं, असे झाले अशी विविध पदं सांभाळतात त्यांच्यानी आपल्या ह्या पदाक म्हणा की आंदोलन यांनी त्यांनी आपल्या अंगात कसं करून कलक त्यांनी लावलं म्हणून अक्षरशः स्वच्छ तालासारखे स्वच्छ असलेले श्री प्रसाद राणे यांना आम्ही सदैव आदर्श म्हणून मानतात. आणि एनर्जी काही पिढी असा तरुण पिढी जी मला राजकारण जरी येतली त्यांच्यानी राणेंचा आदर्श आपल्यासमोर ठेवलो मला दिसतं की बरं एक पायंड गोयच्या राजकारणात पडटलो. आता आम्ही ह्या नंतर त्यांचं विधानसभेच्या सभागृहात त्यांचा सत्कार केलो, त्यांना आम्ही मान दिलो असा हा श्री प्रसाद राणे यांना उदंड आयुष्य आरोग्य मिळते अशी प्रार्थना करतात. Most important thing is that Mr. Pratap Singh Rauji Rani is concerned. See, he is a senior most leader. And see, there is a class in him as far as the things are concerned. He is not just a politician like all the others. And he has never claimed that he is a leader, basically. He still shows that he is still working. As he has said today, he has basically guided, I think, on the floor of the house, he told one minister or something like, how you should behave with the people. I think that was one of the lessons which he has given. Because he was all this while as a MLA, I always have got high regard and high respect for him. He is not like any other MLAs, basically. And he doesn't need to command respect. You know. People basically give him respect for all that what he has done for Goa. He has really contributed and sacrificed a lot for Goa. See, we are yet to see a leader like Mr. Pratap Singh. We will never see basically a leader like Pratap Singh. He is one unique as a leader who has got he has got respect or he gains respect from all political parties. And he has always stood for him by himself. गोंय विधानसभेचे आमदार, सभापती, लिडर ऑफ ऑपोजिशन, गोंयचे मुख्यमंत्री अशी सगळीं पदां बशिल्ले, गोंयच्या विधानसभेतले सगळ्यांत सिनियर मोस्ट आमदार म्हणून ज्यांची कारकीर्द आशिल्ले आमचे गोंय राज्याचे आदले मुख्यमंत्री आणि परये मतदारसंघाचे आमदार माननीय श्री प्रताप सिंग रावजी राणे यांच्या आमदार म्हणून कारकिर्दीक आज 50 वर्षां जातात. कारण गेली 50 वर्षां ह्या गोंयच्या राजकारणा भितर त्यांच्यानी वेगवेगळी पदां भुशयली, गोंयच्या विकासाचेर त्यांच्यानी महत्वाची कामगिरी केली. प्रत्येक सेक्टरा भितर त्यांच्यानी बऱ्या तरेन म्हळ्यार ह्या गोंया भितर एज्युकेशन फिल्ड आसत, डेव्हलपमेंट विकासाच्या संदर्भातली गोष्टी आसत किंवा रोजगाराच्या संदर्भात जी टेल्को सारखी एसिजल गाल अशा कंपनी त्यांच्यानी आपल्या मतदारसंघा भितर हाडल्यो. गोंया भितर कदंबा ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशन त्यांच्या कारकिर्दीन त्यांच्यानी सुरू केलें. गोंयच्या एज्युकेशनच्या मळाचेर हे सुद्दां त्यांच्याच कारकिर्दी भितर इंजिनियरिंग कॉलेजचे जे एक्स्ट्रा सीट्स आसत वेगवेगळे त्या हातून त्यांचे फॅकल्टी आसत हे त्यांच्याच कारकिर्दीन झालें. आणि गोवा राज्य घटक राज्य हे सुद्धा त्यांच्याच स्टँडर्डा भितर त्या वेळार झालें. ताका लागून ह्या सगळ्या गोंयच्या उदरगती भितर एक बरें म्हणजे म्हाका दिसता संबंद गोंया भितर नॉनस्टॉप म्हणजे जे निवडून 1972 येतकच अजून पर्यंत केन्नाच जे निवडणूक हारुना आणि एक बऱ्या तरेचे नाव आपले ज्यांच्यानी ह्या गोंयच्या राजकारणात दवरले ते प्रताप सिंग रावजी राणे यांना शुभेच्छा व्यक्त करता.